ड्रायव्ह पावसाच्या पयलीं आमी एक प्री मॉन्सून ड्रायव्ह घेता जंय जी झाडां डेंजरस आसता ती झाडां आमी क्लियर करता, मारून उडयता आनी लोकांक त्रास जावचो न्ही, पडचें न्ही कोणाचेर म्हणून एक ड्रायव्ह घेता फूल. म्हणजे म्हाका दिसता पावसा पयलीं ह्या फावटी पावस खूब लेट जालो, आमचो ड्रायव्ह अजून चालू आसा कित्याक खूब झाडां आसा हरशीं. आनी ह्या सगळ्या प्रोसेसान लोकांक पब्लिकाक अजिबात त्रास जावचो न्ही हाचो आमचो हें आसता. काल रातचें एक झाड बाजारांत एक खूब पोन्नें झाड व्हडलें आशिल्लें तें पडलें आनी तें पडना फुडें आमी 4 ट्रान्सफॉर्मर्स बंद केल्या, ऑलरेडी बंद जाल्ले आसा. सो दॅट आनी तालनी तें झाड आतां कशें आसा खूब कडेन झाडां पडिल्ल्या कारणान ताजो हें मातशें लेट जालें. सो आतां आमी तें क्लियर करता दोनी झाडां. ताज्या बरोबर तेंय झाड आतां आमी सोबते क्लियर करून घेतली. ती झाडां कशीं आसा जाणा ती कापिल्ली पूण ती रोखडीच वाडटा. आमी तांच्या वेळेला लोड खूब कमी करता पूण ती खूब बेगीन वाडटा. सो ह्या हातून ट्रान्सफॉर्मर्स बंद केल्या. हें जाता म्हणसर थोडो वेळ आसा, लोकांक मातशी गैरसोय जातली पूण हे नेसेसरी आसा कित्याक मार्केटान भरपूर लोक येता. सो आज सकाळच्या हाजेर दनपार जावच्या पयलीं हो सगळो एरिया क्लियर करपाचो विचार आसा. हांव रिक्वेस्ट करता लोकांक की ज्यांच्या घराच्या सायडीन जावं अशें तुमकां दिसता की हें झाड डेंजर पोज करूंक शकता, आमकां मातशें इन्फॉर्म करचें. आमकां जावं म्हणजे लोकल तुमच्या कडेन कावन्सिलर आसा तांकां, सो दॅट नेसेसरी एक्शन कॅन बी टेकन. ती झाड आमकां खूबदां कशें जाता केन्ना केन्ना ओवरसायट जाता. आमी जरी लक्ष दिता केन्ना केन्ना एखादें झाड तुमच्या सामकें लागीं आसता आनी आमकां तें दिसना पूण तुमकां खबर आसता. अशें आसा जाल्यार लोकांनी प्लीज इन्फॉर्म करचें सो दॅट अशे प्रॉब्लेम्स तुमकां जावचे न्ही म्हणून. तशेंच अपील करता लोकांक, असो व्हडलो पावस बी आसता तेन्ना झाडां पोंदच्यान बी वतना मातशी कॅर घेवचें. पार्किंग करतनाय बी म्हणजे खूब जर व्हडलीं झाडां आसा ताज्या पोंदाक दवरतना देंवतना सरतना मातशें लक्ष दिवचें कित्याक तो सिजन असो हाजो आसता केन्ना केन्नाय खंयच्याय झाडाचो ब्रांच पडटा. सो लोकांनी मातशी कॅर घेवची आनी लोकांकूय अलर्ट रावपाचो एक अपील करता.